तुमकां खबर आसा आयज गोंयभर MP इलेक्शनाचो बोवाळ चालू आसा आनी तेका लागून कॅम्पेनींग चालू आहा. पूण म्हाका कळना सरकारान जी DSA स्कीम आनी विडो पेन्शन स्कीम पळय लोकांक काडलेली आसा आनी गृह आदाराचे पळय 1,500 म्हयन्याक बायलांक दितले म्हणून घर चलोवपाक बायलांक आदार म्हणून हे पयशे पळय सरकारान दिलेले, हे सरकार आयज पर्यंत बायलांक इलेक्शन कोड लागल्या पासून 4 म्हयने जाले बायलांची आमकां कंप्लेनी येता, तशे विडो बायलांची आमकां कंप्लेनी येता. हे बायलांक पयशे आजून पर्यंत कित्याक सरकारान दिवंक ना? तुमकां खबर आसा इलेक्शन आसा म्हणून दिवंक ना काय कितें? काय सरकार हेजेरूय राजकारण करता? लोकांचें पोट हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां, तशें आमचे प्रमोद सावंत जे CM आसा आमच्या गोंयचे, तांकां हांव सांगूंक सोदतां की बायलांक जे हे पयशे आहा ते लोकांचें पोट बाबा तुज्या इलेक्शनाक आनी MP इलेक्शनाक लागून लोकांचें पोट रावना. लोकांक जे एसेन्शियल पळय फूड आसा जेवपाचे वखदांचे, लोकांक पळय गरिबांक पळय वखदांक पयशे लागता ते म्हयन्याच्या म्हयन्याक तितलोच लोकांक लागता. सो ते लोकांचे तुवें काळजी करून सरकारान हेजेर तरी राजकारण करचें न्हू आनी लोकांक ते पयशे टायम टू टायम दिवचे. हांवें आनी एक आयकलां की DSA स्किमीचेर 50% 50 एजीचेर आनी अबाव रेड्यूस केल्या म्हणून पयशे. सरकाराक हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदतां बाबा, जेन्ना 50 वर्साच्या वयर सुद्दां मनीस जो वयता विडो स्किमीचेर, तेंच्या पोटाक इतलें शीत जेयतलो तो इतलें जेयना, तांकां जेवपाक जाय तितलेंच लागता आनी 50 वर्सां उपरांत लोकांक दुयेंसांय चालू जाता. सो तुवें ते पयशे रेड्यूस करच्याक तुवें ते पयशे लोकांचे विडो स्किमीचे वाडोवचे अशी मागणी म्हाजी आसा. देव बरें करूं.